ಮಗಚನೋ ಕಾರ್ಪಸ್ ಕ್ರಿಸ್ತಿ ಫಿರ್ಗಸ್ ಮುಡುಬಿದ್ರಿ ಹಂಗಸರ್ ಬ್ರೇಸ್ತರಚೆ ಆರಾಧನೆ ಮೀಸ್ ನೋವೆನ್ ಸಲ್ತ ಪಟ್ಲ ಸಬಾರ್ ಮೈನ ತಾವನೋ ಜೈತೆ ಉಪಕಾರ ಹಂಗಸರ್ ಭಕ್ತಿಕಾಂಗ ಮೇಳಲೆ ಆಸಾ ಆಚೆ ದಿವಸ ಆಮ್ಚಾ ಫಿರ್ಗಜಿಚೆ ತಕ್ಟೆ ಬುರ್ಗೆ ಪಂಚವ ಕ್ಲಾಸಿಂತ ಶಿಕ್ಚೆ ರಿಯೋನ ನೋರೋನ್ನ ताका मेळ्ळलो एक उपकार हाची साक्ष ते दिता ताका आमी आयकोव्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुझे नाव रियोन नरना, हांव पांचवे क्लासीन शिकता. फेब्रुवारीच्या म्हयन्यांत एक दीस हांव इस्कलांत आसतना मुझे दोळे कोरजूंक सुरू जाले आनी दोळे कोरजतात म्हूण हांव गेश्टिकताना म्हजे दोळे तांबडे जाले आनी दोळ्याक कितेंगी आड आसा म्हूण म्हाका भोगलें. ते दळा क्लासीच्या भुरग्यांनी म्हळें म्हाका सोरेज आसा म्हणून. त्या दीस हांव इस्कलांतान घरा पाटी येवन म्हज्या मम्मी डॅडा कडेन विचारलें म्हजे दोळे तांबडे जाल्यात की. तांणी म्हळें वय तांकांय डस्ट एलर्जी ह्या वेदर चेंज दरम्यान आसूं पुरो, थंड उदकांत तुजे दोळे धू. हांवें थंड उदकांत म्हजे दोळे बरे करून धुले, पूण दुसरे दिसा म्हाका सेम प्रॉब्लम रिपीट जाले. देखून म्हज्या डॅडान म्हाका दोळ्यांच्या डॉक्टराचो शोध आपोवन व्हेले. दोळ्यांच्या डॉक्टरान चेक कर म्हळें म्हजे दोळे फुल ड्राय आसात, एका हफ्त्याचे ड्रॉप्स दिता, एका हफ्त्या भितर गूण जायनातल्यार ब्लड टेस्ट करचें पडटलें. त्या दीस तावन डॉक्टरान सांगले बरी दिसाक चार पटी हांव ड्रॉप्स घालनच आसली. हांव हांगा ब्रेस्तराच्या आराधनाक आनी नोवेनाक येतली आनी हर्षांच्या बरी मार्चाच्या 2 तारखेर हांगा ब्रेस्तराच्या आराधनाक आनी नोवेनाक आयल्ली आनी मुखल्या बांकार बसली. ते वेळा ब्रदर एलियासान आराधना वेळार म्हळें तुमी दोळे दंपून तुमच्या गरजां पासूत मागा. ते वेळा हांवें दोळे दंपून म्हज्या दोळ्यां पासूत मागलें. ते वेळा म्हज्या दोळे तावन कितेंगी भायर वेतत आसा म्हूण म्हाका भोगलें. त्या वेळार ब्रदर एलियासान म्हळें हांगा एका व्यक्तीक दोळ्यांचे फुल ड्रायनेस आसा आनी आतां ड्रॉप्स घाल्लेच आसात, त्या व्यक्तीक जेजू आतां आपोवन गूण करतात आसा. तसली कोणी हांगा व्यक्ती आसात जाल्यार तांचे हात वयर घालूंक सांगलें. हांवें धैरान म्हजो हात वयर घालो, कित्या म्हळ्यार म्हाका भोगलें की ती व्यक्ती हांवच आनी जेजूनच म्हाका आपोवन गूण केला. ते दळा ब्रदर एलियासान म्हळें सर्वांनी तांचो उजवो हात उबान म्हज्या पासत मागूंक सांगलें आनी हांवें म्हजे दोळे दामपून म्हज्या दोळ्या पासत मागलें. आनी केदळा हांवें म्हजो दोळो उक्तो केलो, म्हज्या दोळ्यान कितेंगी ते आड आसले ते पुरा गेले आनी आतां म्हजे दोळे संपूर्ण गूण जाल्यात. म्हजे दोळे गूण केल्ल्या जेजूक हांव काळजांतावन अर्घां दिता आनी म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर एलियासाक आनी ताच्या ग्रुपाक आनी आमच्या फिरकजीच्या विकार बापाक आनी तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. थँक्यू जेजू, लव यू जेजू.